फुडें पावल मार. इस्रायला गांवचो देव भाव आमचे संवसाराक शिंपडल्या भक्त जेजूचे. इस्रायला गांवचो देव भाव आमचे संवसाराक शिंपडल्या भक्त जेजूचे. हाय, म्हजें नांव शनिका कावलो आनी हांव ह्या तियात्रान, फुडें पावल मार ह्या तियात्रान हांव एक्टींग कोत्तां. म्हजो सेमी कॉमेडियन रोल आनी हांव ह्या तीन कांतारां म्हणटा. हो तियात्र फर्स्ट टायम हिस्ट्री कोत्ता, एज हो तियात्र फर्स्ट टायम भुरग्यांचो तियात्र हो आनी हांव सगल्यांक सांगूंक सोदतां की तुमी येयात आनी आमकां सपोर्ट करात, कित्याक आमकां आमच्या कोंकणी स्टेजीर भुरगीं जाय. सो आमकां प्लीज येवन सपोर्ट करात आनी तियात्र जातलो south hall. So thank you. माग बाब, केसो आयस? निरोज बाद, एकदम बरो आसा. मातशें शीं पडला, पूण एकदम बरो आसा. बरें आहा. हे वर्साचे तियात्र ओपनींग जे आहा तुमी करपा लागला. तुमचो तियात्र आनी हिस्ट्री क्रिएट. हांगाचे भुरगे फर्स्ट टायम तियात्रान दिश्टी पडटले. एक्सायटमेंट आहा ह्या तियात्रा बाबतीन? मातशें दोन उतरां आमचे विवर्सांक. हय, ह्या वर्साचो ओपनींग जो आसा तियात्राचो, तो आमची भुरगीं करतली. म्हणल्यार सावथॉलची भुरगींच न्हू, पूण दुसऱ्या उंच्याय वाठारांतलीं भुरगीं आसा, म्हणजे वेम्बली जावं, स्विंडन जावं, ह्या वाठारांची भुरगीं येवन हो ओपनींग, ह्या सिजनाचो ओपनींग आमची भुरगीं करतात. आनी दुसरें म्हणजे जें सेटअप आसता, फाटल्यान जें सेटअप आसतलें, तें आमची भुरगीं करतलीं आनी कॉमेडियन्सूय भुरगे आसतले. म्हणजे everything is about the kids. आनी भुरग्यांचे तियात्र युके शारांत हेज्या पयलीं केन्नाच जावंक ना. देखून हो फर्स्ट टायम सगळीं भुरगीं घालून आमी हो तियात्र केला, which means history. Youth Goan association UK, father Milagres डायसाचो हो तियात्र फुडें पावल मार आनी हांवें हो तियात्र डायरेक्ट केला. सो मागतलो आसलो तुमी सगल्यांनी येवचें आनी आमच्या भुरग्यांक तुमी तुमचो सपोर्ट त्या भुरग्यांक दिवचो. नॉर्मली जे तियात्र जाता न्ही, ते चडान चड वेमली, सावथ हॉल आनी स्विंडन जाता. म्हणल्यार आतां तुमी कितें तर हे भाशेन तुमचे कितें प्रोग्राम आहा? तर तियात्राचे पोस्टराचेर हांवें पळयला, स्विंडनाचे डेट्स अवेलेबल ना. म्हणजे आतां तियात्र जातलो, एक्झॅक्टली खंय खंय जातले? आमी एक्चुली हो शो वेम्बली आनी सावथॉल गायलेलो, पूण कांय कारणांक लागून आमकां वेम्बलीचो शो कॅन्सल करपाक पडलो. बट सावथॉलचो शो आमचो चालू आसा. सावथॉल. सावथॉल सॅटर्डे 25 जानेवारी जातलो, विलियर्स हाय स्कुलान. विलियर्सान, ओके. 6:30. ह्या शोआची थोडीच टिकेटी उरला, म्हणजे फूल हाऊसफूल जावपाक येयलो. आनी स्विंडनूय आमचो शो आसतलो. पूण हेजी डेट्स आमी मागीर अनावन्स करतले. डेट्स हेजे येतले, अपडेट येत रावतले. अपडेट येत रावतली. तर हांव कितें म्हणटा, मातशें कमेंट सेक्शनान बरयल्या लोकांक आयडिया मेळटली. तूं अपडेट केल्यार पुरो. कमेंट सेक्शनान. कमेंट सेक्शनान तुमकां डेट्स अपडेट, जे जे तियात्राचे अपडेट्स आनी ते मेळत रावतले. तेच भशेन आतां हे शो जाले उपरांत फुडेंय येवपाचे आसतले शो? आमी चिंतला की, यूथ गोवन एसोसिएशनान चिंतला की एवरी इयर एक तरी भुरग्यांचो तियात्र येवचो, कित्याक जायते तियात्रीस उलयता, जायते ऑडियन्स उलयता की भुरगीं जाय, न्यू भुरगीं जाय. न्यू भुरगीं जाय, न्यू भुरगीं जाय म्हणटा. हय, न्यू भुरगीं जाय म्हणटा. हय, हांव हे तियात्राचे म्हणटालो. आतां हे तियात्र तुमगे दोन शो आहा, म्हटल्यार आतां सद्या एक शो हिंगा कन्फर्म आहा सावथ हॉलाचे. दोन स्विंडनाचे अजून to be announce. To be announced. हेजे उपरांत, म्हटल्यार एक म्हयन्या उपरांत, 2 म्हयन्या उपरांत हेजो डिमांड येयलो, म्हटल्यार आनीक अशें प्लान आहा, म्हटल्यार आनीक शो घालपाचो आहा तुमी? डिमांड येयलो जाल्यार जरूर आमी हो शो घालतले. आमचे डेट्स आमी अनावन्स करूंक ना, बट आमचे डेट्स मायंड्सान, आमच्या मायंडान आहा, त्यो आमी तुज्या चॅनलासून आमी धाडटले. ओके, आनी एक इम्पॉर्टंट क्वेश्चन, म्हणजे थोडे क्वेश्चन करता लोक, म्हणजे हे तियात्र आमकां पळोवपाक मेळटले काय ना गोंयकार? इन केस म्हटल्यार it's difficult, कित्याक हांगाचे भुरगे, हांगाचे स्कूल कॉलेजी ते हिसपान तांकां एडजस्टमेंट करचें पडटा. डिफिकल्ट आसा, पण जावपाक शकता? गोंया? हय. हो तियात्र एक्चुली गोंयांत जालोलो आहा. Already जालो आहा. हय, हो ह्या तियात्राक अवॉर्डूय मेवलोलो आहा कला अकादमी कॉम्पिटिशनाक. फादर मिलाग्रिसाचो हो तियात्र. ओके ओके सो हो तियात्र गोंयांत जालोलो आहा. गोंयच्या लोकांनी जायतोच वखाणलेलो आहा हो तियात्र आनी देखुनूच आमी स्पेशली हो तियात्र हिंगा हाडला आमच्या युकेच्या लोकांक दाखोवपाक. आर्टिस्ट वेगळे आसतले. आर्टिस्ट दुसरे आसा. एकलो आर्टिस्ट आहा जो फादराच्या तियात्रान पयलीं ताणें काम केलां. खुबशे लोक म्हणटा न्ही तुमी ने फेस जाय, ने फेस जाय, ने फेस घेयात. हो नेवो फेस, भरपूर फेस मेळटले. आनी जशें हांवें आतां तेंचे रिहर्सल पळयला, तुमकां खूब मजा येवपाची, खूब तुमी सरप्रायज जातले. मुद्दम येवन पळयात तियात्र कितले मजेशीर. आनी मेन कितें, हे भुरग्यांक सपोर्ट करपा लागून लोकांक येवपा जाय न्ही. हय सारकें. आनी विनोद बाब, आमी कितें केला, भुरग्यांचो तियात्र आनी पयलो तियात्र सिजनाचो ओपनींग म्हणून ह्या तियात्राची स्पेशल ऑफर अशी आमी फकत तियात्र टिकेट्यो 10 पावणांक, 10 पावणांक टिकेट्यो, 10 पावणांक टिकेट्यो. आनी रो म्हणजे फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, तुका जाय थिंगा तुवें बसोंक जाता. टिकेट्यो आमच्या इगोर्जेंत विक्रेक आसा. आफ्टर एवरी मास टिकेट्यो मेवतल्यो. ना जाल्यार हांव नंबर तुका दिता, ह्या कमेंट सेक्शनान आमी हो नंबर घालया. हय, आनी थिंगा बॉक्स ऑफिसाचेर मेळटले कमेंट सेक्शन बॉक्स. देखून मागतलो आसलो तुमी सगल्यांनी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनी हो येवन तियात्र पळयचो. हो तियात्र फुडें पावल मार फादर मिलाग्रीस डायस हाणें बरयला आनी हांवें मार्क सिल्वान डायरेक्ट केला. सो मागतलो आसलो तुमी सगल्यांनी येवन हो आमचो तियात्र पळयचो. जातलो 25 जानेवारी 6:30 विलियर्स हाय स्कुलान. Come and support the youngsters. देव बरें करूं. हांव वेलिंगटन फेर्नांडीस. आनी हांव किंग्सी रॉड्रिगीस. फादर मिलाग्रिसाच्या तियात्रान हांवें गोंयांत 3 फावटी काम केलां आनी लंडनान येवन आतां पयलेच फावटी हांव फादर मिलाग्रिसाचोच तियात्र आनी म्हाका बराबर हांव काम करता. फुडें पावल मार. देव बरें करूं. देव बरें करूं. नशिबान कितें आमचें आसा पळय तें, दुडू कितले दिता तूं सारकें सांगत जाल्यार. आजून पासून आमकां न्हवरे मेवना, नशीब आमचें पारकी आनीक सांग आमचो फुडार. हॅलो, म्हजें नांव कॅटरिना. आनी म्हजें नांव जेनली. हांव ह्या तियात्रान 4 भुरग्यांचो मायचो रोल करता. म्हजें नांव जावन आसा सँड्रा. म्हजें नांव जावन आसा ह्या तियात्रान सिया आनी हांव भुरग्याचो रोल करता. हांव एक सोलो तसोच पाचको आनी आमी दोगांय बरोबर कात मोडची आसा. येवन पळोवपाक विसरो नाकात आमचो तियात्र फुडें पावल मार. देव बरें करूं. हॅलो, म्हजें नांव जावन आसा कॅनड फेर्नांडीस. ह्या तियात्रान हांव तुवें म्हाका पयलो आसतलो, पयली तियात्रान पिडे देमेशीचा. आनी ह्या तियात्रान हांव एक मेन रोल करता. ह्या तियात्रान हांव मेन रोलूच करना, हांव एक सोलो म्हणटा आनी एक त्रियो म्हणटा. आमकां 1-2 लायन आयकपाक मेळटले? ओके, हांव म्हाजे सोलाचे 2 लायनां म्हणटा. जीव तो मोलादीक तो पासून सोडटा, तूं आपलें जिवीत खुशाल जावं तें जिवीत होय फोलादीक जिये सांगातान जिवीत जावं खुशाल बोरी. येयात आनी पळयात हो तियात्र. देव बरें करूं. अशें आतां चड जाता समाजान दिसोन येता कितल्यांची वेशी माता धर्माच्या नांवान. हांव लनिशा. हांव जेडन. आनी हांव शिनिका. ह्या तियात्रान हांव 3 कांतरां म्हणटा. एक डुएट जावन आसा, एक चौको जावन आसा आनी एक त्रियो जावन आसा. आनी हांव 2 कांतरां म्हणटा, एक ट्रियो आनी एक ड्युएट. ट्रियो जावन आसा धर्माची, गोंया धर्मा मदें कितें कितें चलता. हांव शनिका आनी हांव ह्या तियात्रान 3 कातरां म्हणटा. एक ओपनींग कोर्स, एक त्रियो धर्माचे वयर आनी एक सोलो. सो तुमी ह्या तियात्रान येवन आमकां सपोर्ट करचें. हो तियात्र जातलो 25 जानेवारीच्या 6:30 वरांचेर विलियर्स हाय स्कुलांत. सो तुमी तुमच्या फ्रेंड्सा बरोबर, फॅमिली बरोबर येवचें, एन्जॉय करचें आनी आमकां सपोर्ट करचें. देव बरें करूं. दोळे आसोन आमकां दिसोना, कान आसुनूय माती आयकोना. हाय, हांव डेलिशा. आनी हांव लनिशा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. ह्या फोटवाचें नदर मारल्यार आमकां दुडू दिसोन येता. जेवण कान कपडे तशेंच गरजेच्यो वस्तू विकते घेवंक जाता. हांव फेरर रॉड्रिगीस. म्हाका खूब उमेद भोगता फुडें पावल ह्या तियात्रान एक डुएट आनी एक पांचको मोरोंक. समजता तुमी सगळीं येतलीं म्हणून तियात्र चोवपाक. खबर तुमकां सांगोंक हांवें हाडल्या, मन तुमच्या नायकाची ती दान. जायते तोरीचे बूक वाचूंक मेवता, दिसपुटी आमच्या त्या जिवितान. हांव फेवर रॉड्रिगीस. मागता तुमी सगळ्यांनी येवन आमचो तियात्र चोवचो आनी आमकां भुरग्यांक सपोर्ट दिवचो. देव बरें करूं. तर पळयत रावा कोंकणी टीव्ही. तेन्ना पर्यंत देव बरें करूं.